शांता दुर्गा देवी नमन करो आयच्या या ब्यूटीफुल असे सुंदर सभागृह शांता दुर्गा देवस्थानाचे सभागृह त्याच्या इनॉग्रेशनाक हाजीर आशिल्ले आमचे सगळे मानीस डॉक्टर दुकले बाबू भट आख्खी कमिटी शांता दुर्गा देवस्थानाची कमिटी सरपंच ब्लेज फेर्नांदीस सगळे मेंबर्स पंचायतीचे कलंगूटचे देवस्थानाचे शांता दुर्गा देवस्थानाचे सगळे वांगडी तुम्ही सगळी कांदोली गावातली कलंगूट बाकीचे सगळे विलेजीतले जे शांता दुर्गा देवीचे सगळे भक्तगण कशी भक्ता म्हाका आयच्या ह्या इनॉग्रेशनाक एक स्वप्न आसलें आनी हें स्वप्न बाबू भट डॉक्टर दुकले आनी तेची आख्खी कमिटी बाब कामत लोटलेकर सगळे जाण हेंच्यांनी हें स्वप्न पळयल्लें की शांता दुर्गा देवस्थानाचें हॉल एक खूब आदल्यान जाल्लें आहा भितर सुविधा जी आसली फेसिलिटी जी आसली ती सारखी नासली भितर साउंड जो आहा हो एको जातालो गर्मी जाताली किचन सारखें नासलें टॉयलेट सारखें नासलें आनी एक वर वन इयर पासून ते भासाभास करीत आसले वेरियस मिटींगी तेंच्यांनी उलयत आसताले ते की हे हॉल बरें जावपाक जाय आनी जेन्ना हो प्रस्ताव कमिटीन पंचायती कडेन आमचे कडेन मांडलो वांगडा आमी एक मतान सांगले की तुमी फुडें वचात तुमचे वांगडा गांवचो लोक आसतलो आनी जेन्ना हांवें म्हटलें गांवचो लोक म्हणजे प्रत्यक्षान सगळे गांवचे लोक आनी जे दिसा हिंगासर देवीच्या आंगणान डिसिजन जालें की हे देवस्थानाचे हे हॉलाचे काम मोडून न्हय मारपाक जाय सगळ्या लोकांनी एक मतान हय म्हटलें कामाची सुरवात जाली कोविड येयले बाबू भटान सगळें सांगलां खरेंच सगळ्या लोकांनी हिंगासर आपलो एक इटो दिल्लो आमी पयले सांगलेले की एक ब्रीक दिवचो पण घडोवना ताणें एक इटो दिवचो फातर आनी दिल्लो आयज हक्कान सगळ्या लोकांनी सांगूंक शकता की हे बरें हॉल जें बांदला तितून आपल्याचे कितें तरी एक फातर आसा आनी देवस्थान म्हणजे हेच आमी जेन्ना देवस्थान म्हणटा हे कोणाचे हे सगळ्यांचे हे सगळे धर्माचे सायबीण जी आहा ती एकूच धर्मान आशिर्वाद दिना ही सगळ्यांक दिता आशिर्वाद जे जे तेजे आंगणान येतात तेजे गर्भकुडीन वयता पांयां पडटा मनानसून मागता त्या त्या मनशाक आशिर्वाद मेळटा कोणूच खाली आहा तसो ना जे जे मनशाचे काम आसता तो खरे मनानसून मागता तेजे काम जाता आनी म्हाका खोशी भोगता आयज की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा तितली देवस्थानां आसा तितली कॉपेलां कॉपेलाची हॉलां हेंचें काम सुरवात जावन कंप्लीट जाल्लें आहा एक सायपे विलेजीन तेजें काम चालू आहा आनी म्हाका दिसता एक दोन तीन अशीं देवस्थानांची कामां चालू आहा हिंगासर बाबरेश्वर देवस्थानाची कमिटी बसलेली आहा आमच्या फुडल्यान बाब मटकर आमचो कलंगूटचो वॉर्ड मेंबर चंद्रकांत चोडणकर सगळे आहाय तेंच्यांनी बरें देवस्थानाचें काम सुरवात केल्लें आहा ही आदली देवस्थानां आमच्या आज्याच्या आज्यांनी चालू केल्ली पुर्तुगेजाचे पयलींची आनी ही देवस्थानां
जनरेशन नेक्स्टाक आम्ही दिवक जाय रेडी करून, फुडले पिढगे रेडी करून आम्ही दिवपाक जाय. नाल्या जनरेशन नेक्स्ट कितें म्हणटले भुरग्याची भुरगीं, आय कांयच दिवंक ना मरे हेंच्यांनी आमकां, आदले कितें बांदलेले पळय तेंच दिलां आमच्या हातीन. आनी ही आमची ड्युटी आहा एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव, आम्ही तेंच्या फाटल्यान रावपाक जाय. बाबू भटाच्या, डॉक्टर दुकलेच्या, तेचे कमिटीच्या फाटल्यान आम्ही रावपाक जाय. काम तेणी फुडें येल्ले कमिटी ते, आनी खरेंच बरें सुंदरशें काम हें केल्लें आहा. सरपंचान खूब मोट्या प्रमाणान हेल्प केल्लो आहा. सगले तेजे बरें मागपी जे लोक आसले ह्या विलेजीन, तेंकां फोन मारून सांगले तेणें हें आमकां काम जाल्लें जाय, आमी तुमचे कडेन कांय मागूंक ना, पूण हें काम तुमी आमकां करून दिया. एक बाबू भटाचो उरलो आनी सरपंच भायर सरलो आनी उरलेली सगळीं कामां तेणें करून दिली. म्हाका दिसता दीस इज जस्ट द बिगिनींग. इतलेशेच सुंदर जे देवस्थान इतली वर्सांचे आदले आसले बांदलेले तेचेय काम उरलां. आनी येता ते टायमार, येता ते काळार म्हाका दिसता एक वर्स लागतले, दोन वर्स लागतले, अडेज वर्सां लागतले तें काम स्टार्ट जावपाक, पूण जावपाक जाय. आनी आमचो दोतोर आहा बाबू भट आहा, कमिटी डिसिजन घेतले फुडें, आनी गांवचो लोक सपोर्ट करतले. कित्याक हे देवस्थान आदले हे जागृत देवस्थान, देवी मागता ते तिका. आनी कांदोलीचो लोक, कलंगूटचो लोक, नेरूलचो लोक कोणूय आसूं तो, इवन हिंगासर कोण बिजनसमॅन जो आहा तो 100% फूल नाम मागणी हाडून दितलो, ते फुडें काम कंप्लीट जातले ही म्हाका खात्री आसा. चड उलयना, सगळ्यांक भूक लागल्या, म्हाकाय भूक लागल्या. बाबू भटान बरें जेवण दवरलां, बरें जेवण दवरलां. आनी रोसूय केला म्हणून आयकला, म्हाजो आवडतो. आनी ते कितें कितें म्हणटलें, सासवां वडे केल्या, इसातालो हांव कानार तेज्या. आनी चड व्हडलोसो ब्रेकफास्ट करूंक ना म्हणलें, केल्लो येयलो आतां म्हणजे भूक लागली. सगळ्यांक हा काय म्हणलें, आमकां ना काय सगळ्यांक, सगळ्यांक ना म्हणलें, सगळ्यांक जेवण केल्लें. खुशालकायेचो दीस. आनी म्हाका दिसता असलीं कामां, बरीं कामां आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच न्हू गोंयान करपाची गरज आसा. जे भशेन कांदोली डॅवलप जाला, मॉडल विलेज जालें, बरें क्लिननस काम चालू आसा, सफाई सकाळी सुद्दां सान मेरेन क्लिनिंग बाब ब्लेज आनी तेजी आखी टीम करता. आयज वाटार क्लीन मेळटा, बीच क्लीन दिसता. सस्टेनेबल डॅवलपमेंट, जे डॅवलपमेंट करपाक जाय ते सस्टेनेबल आहा. बरें पार्कींग अरेंजमेंट आहा, खूब वस्तू आनी करपाक जाय. आनी येता त्या काळान ही सगळीं जी ड्रीम्स आहा लोकांचे मनान जे चिंतन आहा, बरें बरें काम जावचें म्हणून तितले जातले. इतले सांगून सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, आनी स्पेशली बाबू भटाक. कित्याक तेणें खऱ्यांनी सगळ्यांक हें दिवपी, पुश दिवपी, सगळ्यांक फुडें व्हरपी आनी वांगडा व्हरपी हो बाबू भट. असलो म्हाका दिसता भटजी खुबशे देवळांनी ना, बरें भट आहा, पूण असलो भटजी ना जो सगळ्यांक घेवन फुडें वयता, जो कितें सत्य आहा तें उलयता, जे कितें करपाक जाय तें उलयता. आनी थोडें अहें दिसता की मातसो कडक आहा म्हणून ना, म्हाका दिसता तेका लागसून पळय जाल्यार तो सारकें कितें तेंच सांगता, जें जायना तें सांगिना. आनी असलो भटजी सगळे विलेजीनी जावचो अशें तेजी चिंतन आहा, ते सगळे भटांच्या भितर आसची अशें मागता. आनी एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही सगळीं बरीं कामां जीं आहा तितलीं आमी फुडें व्हरया. आनी येता त्या काळार कांदोली विलेज आनीक सुंदर